वाज हो आतां कॉमनवेल्थ गेमीक आमच्या चॅसान अंडर 12 श्रीलंकान वचून गोल्ड मॅडल जिखला इंडियेक. ताका हांव परबीं दिता आनी ताच्या आवय बापायक, ताच्या भावाक आनी ताच्या सगळ्या घरच्यांक परबीं दिता, कारण ती ताका बरी मार्गदर्शन दिवन ताका ल्हानपणीच्यान हो चॅसाचो ताणें मोग दाखयलो आनी तो आयज इंडियेच्या आनी इंटरनॅशनल दर्जार ताणें आमकां गोंयकारांक, इंडियेक, तशेंच आमची राय गांवचो विलेजीचें नांव वर्ल्डाक फाकारलें म्हणून आमी ताका परबीं दितात. आनी तूं असोच हेतन वच, फुडें वचत राव, आमी तुजे बरोबर आसतले ही तुका आमी खात्री दितात. गोवा चेस एडहॉक कमिटीचो चेअरमॅन म्हणून हांव इथान वाजाचे आनी तेच्या पेरंट्साचे अभिनंदन करता. तशेंच इथान वाज हो आमकां आनिकूय गोल्ड मेडल जावं तेच्या पेक्षा ग्रँड मास्टर जातलो अशी अशी आशा बाळगून हांव ताका अभिनंदन करून ताका खूब शुभेच्छा दिता. We are extremely happy to receive Ethan Vaz, the chess sensation who is from Goa, Raya Goa. आमी इतले खुशाल की आज आतां ताजी सुरवात जाल्ली आसा आनीक गोल्ड मेडल तो जिखून आयिल्लो आसा Commonwealth Games open category under 12. हाच्या फुडें बी तो वर्ल्ड स्टेजीर पावतलो आनी he will represent India as a grand master ही आमकां खात्री आसा सगळ्यांक. आनी गोवा चेस असोसिएशनाचे वांगडी जे ताका सपोर्ट करतात, ताची फॅमिली, फादर एडवीन आनी मदर लिंडा, ही सगळी आनी आमी सगळे ताका सपोर्ट करतले आनी we are committed to see that this boy rises higher and higher. This is our promise. All the best. Thank you. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.